देव बरी सांज दिव तुमकां गोंयकारांनी। हांव तुमचो सलमान खान, काँग्रेस पक्षाचो। आयज आमी हांगा येल्ले आसा म्हापसा अलंकार थिएटरा कडेन आनी आमची जी टीम आसा ते एक इशू हायलायट करपाक जे ऑल ओवर म्हापसा जे आसा तो इशू आमकां दिसता आनी प्रशासनाचे जे लक्ष आसा तेजेर ना। हो इशू आसा आमचे पयलींचे BSNLचे जे पॅनल्स आसा ओल्ड, हे स्टीलचे सगळे पॅनल्स जे आसा आतां आमचे युजेजान ना आनी हो डिस्कार्ड केल्लो आसा। पूण तेजे जर कंडिशन तुमी पळयता, खंयचोय स्कूलचो भुरगो वयता कोण वयता तेंच्या आंगार हो स्ट्रक्चर पडोंक शकता। असलेच स्ट्रक्चर आख्खे म्हापशेन जे आसा ते तुमकां पळोवपाक मेळटा। आतां कावन्सील जी आसा ती डिजॉल्व जाल्ली आसा आनी एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा तो एडमिनिस्ट्रेटर पळयता। पूण आमी म्हापशे शहराक अशेंच सोडूं शकना। सो आमी एक मोहीम आमची काडलेली आसा जे म्हणटा माय वॉर्ड माय प्रॉब्लम। म्हापशाचे खंयच्याय वॉर्डांनी कितें इशू आसा तर ह्या आमच्या ग्रुपाचेर वॉट्सॅपाचेर माय वॉर्ड माय प्रॉब्लम प्रत्येक वॉर्डाचे आमचे केल्ले आसा आनी तातूंत तो फोटो आयज म्हाका गावलेलो की स्ट्रक्चराची जी कंडिशन आसा ती ही आसा अलंकारा कडेन। सो ह्या विशयाक जे आसा प्रशासनाक सिरियसली घेवंक जाय आनी जे स्क्रॅप हे करूंक जाय तेजे रिमुवल जे आसा टेंडर काडून सगळे स्ट्रक्चर्स काडून ते हे करपाचे, इरेडिकेट करपाचे हांगासून आनी लोकांक जे आसा सेफ्टी दिवपाची। सेकंड मुद्दो जो आसा आयज आमी उलयता ते आसा आमचे म्हापसा जे स्विपींग आसा, जे आमी पयलीं पळयताले जेन्ना आमचो काँग्रेसाचो काळ आशिल्लो आनी जेन्ना आमी रुलिंगान आशिल्ले तेन्ना सगळे म्हापसान जे आसा सारन मारताले आनी तुमच्यांनी पळयलां की जितली पानां आसा ती सगळी जी पानां आसा ते सेपरेट करून व्हरताले। पूण हांगा आतां स्विपींग जावपाचें कंप्लिटली बंद जाल्लें आसा, वीच इज अ व्हेरी शेमफूल एक्ट। हे तुमी पळयता हो स्ट्रक्चर हो आमचो अलंकारा कडेन आसा आनी हेजो हालत पळया, हो जो हांगा पेवमेंट आसा हेजो पेवर्सची कंडिशन पळया आनी कितलो अनहायजेनीक आनी बुरसो आसा हो एरिया हांगा, ते तुमकां दिसता आयज। आमचे प्रशासनाक हें आसा आव्हान आसा की हे जे जितके स्पॉट्स आसा जे असे ब्लॅक स्पॉट्स आसा ते स्पॉट्स आयडेंटिफाय करून म्हापशेचें नांव जें आसा न्हू तें घाण जाता हेका इरेडिकेट करपाची गरज आसा, हेका स्विपींग करपाची गरज आसा। पानां जे पडटा तेका डे टू डे तेका कशें बायोमासान कन्वर्ट करूंक जाय तेजी आयज आमकां प्रयत्न घेवंक जाय, फुडें पावल घेवंक जाय आनी तेका प्रोसेस करूंक जाय। ते खंयच आमकां दिसना। इवन कोर्टा कडेन तुमी पळयता कोर्टाचे जस्ट जे फुडें ऑपोजीट रोड आसा थंय सगळी पानां रास मारून पुसता। हे म्हापशे खातीर एक खूब म्हणटा निंदयी गोश्ट आसा आनी आमी अशे वेस्ट जे आसा आमचे प्रोसेस करूंक जायना। तेका आमी एक डिफरंट मेथड यूज करून ते पान जे आसा जे लिव्स आसा तेका आमी कॉम्पोस्ट करूं शकता आनी बरे रितीन आमी तेका वापरूं सुद्दां शकता। पूण हांगा आमी पळयतात तशें कांय आमकां हांगा दिसना। ओके, दोन उतरां आमचे आयज वांगडी आसा ते उलयता। हांव इद्रीस खान आयज हांव हिंगा इम्पॉर्टंट एक दोन इशू घेतलो, दोनूच उतरां उलयतलो। पयलो इशू कितें म्हणजे ड्युटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज जे म्हटले पळय आतां सध्या तरी म्युन्सिपालिटीची कावन्सील डिजॉल्व जाल्ली आहा, पण ते डिजॉल्व जावचे पयलीं होच प्रॉब्लम आशिल्लो, तेंच्यांनी कांय चिंतूंक ना हेजे बद्दल, ते आमकां दिसून येता। दुसरें की आतां सपोज डिजॉल्व जाला जाल्यार तेका कितें करूंक जाय आसलें, तेका एक कितें म्हणटा तेका एडहॉक कमिटी म्हणटा पळय, तो मिन्स डिजॉल्व कमिटी ना जाल्यार दुसरी आहा ते काम पळोवंक शकता आनी ते काम करून घेवपाचें। जेन्ना पर्यंत ड्युटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीजचेर लक्ष घेयना खंयचोय इन्स्टिट्यूट, आमी एज अ माय वॉर्डाचे आमी जे लोक आहा पळय, माय वॉर्ड माय प्रॉब्लम, वी आर जस्ट आमी एक अवेरनेसाचो इशू पयलीं हाडटाले आनी आतांय हाडटा आमी ते आमी हाडीत रावतले आनी हो आमचो एक मोहीम आहा आनी आमी करीत रावतले। दुसरें म्हणटा कितें, आमी कितेंय सपोज सिटीजन एज अ सिटीजन आमची कितेंय मिस्टेक जाली कितें जाली जाल्यार आमकां इमिजिएटली तालोव पडटा। आतां हेका तालोव कोण दितलो आनी हे कितकें अनसेफ आहा। हे म्हणटकूच हे स्ट्रक्चर पयलींच्यान पडला, तेजेर काय चिंतप ना, कितें जातलें, कोणाचेर पडटलें, काय जातलें, ते सगळें चिंतपाची गरज आहा आनी हेजेर काय तरी एक्शन घेवपाची गरज आहा। हे म्हाजे दोन उतरां आसलीं आनी हांव सांगता की हे मातशें पळोवपाचें रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटीजान। देव बरें।
हांव राजू आवडकर हांव म्हापशाचो हे पळय आतां स्ट्रक्चर हें पळयना हें सगळें पयलें कलमेलां हें सगळें कलमेलां हें समज इनकेस कोणाचेर पडलें आनी तेजेर लागलें कलम म्हणटात ती पयलीं तेका आंगांक घुसतली हेचो पयलो एक हें आतालो तेका पयलें आं हेजें मातशें एक्शन घेवची जाता इतली बेगीन इतलीच जावंक जाता माझे आमचे अख्खे जितके म्हापशेचे लोक आसा तांकां आव्हान आसा माय वॉर्ड माय प्रॉब्लम हेतून तुम्ही जुडा माझो नंबर आसा 9823967988 रिपीट करता 9823967988 खंय तुमकां कितें प्रॉब्लम दिसता रस्त्याचो गटराचो हेजो पेवमेंटाचो हे जे झाडां पडला तेजो कितेंय आसा तुम्ही त्या व्हॉट्सअप नंबराचेर हे करा म्हाका व्हॉट्सअप घाला आनी तुमचो एरिया कितें आसा तो सांगा तुमकां त्या ग्रुपान हांव एड करून तुमचे जे एरियाचे इश्यू आसा आमी हायलायट करून ताका फुडें घेवन सरतले धन्यवाद.